आज आम्मी आप हिंगा मोहित आगसाई मंडा थर आंगा उजो लगे आ मैंग्रोव जा पंच हमको जुलियस आगसाई पंच आप ट्राई करता वो उजो पालोप हिंगा पोक शकता सारको उजो लगे आनीक डिफिकल्टी मना जो हिंगा तंका योपा मेवना फायर ब्रिगेडीक योपा मेवना वाट ना तंका आन वो उजो सारको चोड जायत वयता आनी दोग जाण पंच आसा हिंगा आगसाईचे जुलियस आनी लक्षदीप हे दोग जाण ट्राय करता जुलियस पळय आपूण ही करून माती घालून तिंगा पालोवपाक ट्राय करता पूण हो उजो सारको चोड जालो आसा फाटल्या दिसांनी हांगासर होच उजो लागलो एम एल एन आमदारान म्हणलेले की हो उजो मुद्दम लायता म्हणून आनी तेणे इन्क्वायरी करची म्हण मागणी केलेली पूण इन्क्वायरी सोडूच हो आतां उजो हिंगासर लायत आसा पळय चालूच आसा आनी उजो बंद जावपाचे हिंगा कांय लक्षणां दिसना कित्याक वारें चड आसा हिंगासर हे बिचार तेंकोन आसा आक्षीच्या बिचार तेंकोन आसा आनी हो उजो वाडत आसा आमी पळय पंच जुलियस ट्राय करता जाता तितले पूण म्हाका दिसना माती घालता तो पूण दिसना जुलियस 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 मातशें सांगूंक शकता तूं आतां पळय तूं आतां ट्राय करता हिंगा कित्याक आतां उजो हो पालोवपाक जायना आनी हिंगा फायर ब्रिगेड येवंक मेळना हिंगा कित्याक हे दर्या देगेर म्हणजे हेका मातशें डॅम्प आसा जमीन ते तेजे टायर हे जावपाक लास्ट टायम तेंचे ते म्हणटा तेंचे कितें शाफ कितें तरी मोडलो म्हणटा सो ते मातशें भिता येवपाकूय हिंगा सो इतले इजी ना तो वेरी टफ आसा उजो पालोवपाक सो ट्राय करता ते आतां पळोवया पंच जुलियस आपल्याच्या वाटेन ट्राय करता पूण हो उजो कंट्रोलान येवपाक वेरी डिफिकल्ट हो दिसता कित्याक वारें चड आसा आनी पळोवंक शकता वयर पासून तो उजो लागला पळय तो हो आतां मँग्रोव सारके लासून वयता जुलियस आयज तुमी हांगासर येयले आनी म्हाका दिसता हो पयलो उजो तिंगा फुडल्यान लागतालो आनी आतां हे सायडल्यानूय लागोंक लागला कित्याक लागून लागला कसो दिसता तुका हो कितें इंटेन्शनली लागला वो मुद्दम लायला हो म्हाका जाल्यार दिसता हो पयल्यार येतो उजो चुकोन लागोंक ना हो कोणे शेतकारान आपल्या शेतान लायला तो उजो धांवन हिंगा आयलो म्हाका दिसना आनी एवरी टायम हिंगासर जेन्ना उजो लायता तेन्ना देनपारचोच बोबाव जाता इकरा वरांचे आमी एक्चुली पंचायतीन आयज आमकां एक प्रोग्राम आसलेलो रिगार्डींग सम स्किम्स कितें तरी प्रोग्राम आसलो ते प्रोग्राम आमी बिजी आसलेले होय आमचो वड आमचो पंच मालवाडचो आनी हांव मडकुरींचो पंच तर आमी पंचायतीन आसलेले धांवन धांवन धुंवर पंचायतीच्या भायल्यान घुंवता हुंसान येता तो आमकां खबर ना आमी धांवन धांवन पयलो हेवटेन तेवटेन सुद्दां पयलो हो दांडियेर म्हणटा थंय सॉरी मोहिता जे हो जागो वेरी फेमस आसा आमचो मोहिता वाड्यार आनी हिंगासर आमचे बरे गुबल्यो सुते बुते पडटा जायतो लोक हिंगा येवन हिंगा एन्जॉय करता उब्यांक येता जावं हिंगा वारो घेवपाक येता पूण आयज अशें म्हाका दिसून येता म्हाका डावट पडला आनी हांवें आयकलांय बी हिंगा कितें तरी मेजर प्रोजेक्ट कितें हाडपाचो प्रयत्न चालू आसा आनी हो भायल्या कोणाक तरी दिलोलो आसा कितें म्हणून मातशें कानार मातशें पडलें आनी खबरी जाता सो म्हाका दिसता तेंकां हो दर्याचो हो बरो डायरेक्ट व्यू मेळना दिसता तेंकां खंय तरी आडकोळ जाता हीं झाडां जंगलां तेंकां हो सगळें मँग्रोव्स तेंकां बरी साफ करून सो दॅट तेंकां क्लियर व्यू जावं सो क्लियर व्यू आसल्या कारणान तुका एक कितें हॉटेल घाल्लें जावं कितें प्रोजेक्ट तेंकां वेरी तेंकां बरी रेट मेळोंक शकता म्हाका दिसता कांय 10 जाणांक 4-5 जाणांक कोणाक हे फायदो जातलो पूण गांवच्या लोकांक हिंगा फुडाराक भरपूर त्रास जाता मागीर एक पावट हे प्रायवेटायज जाल्यो फाल्यां आमकां हिंगा आमच्या गांवच्या लोकांक हिंगा हुबल्यो न्हू नुस्तें मारूंक मेळपाक कितेंच करूंक मेळपाना तर हांव मागता गांवच्या लोकांक थंय जागृत जाय पोया मुद्दम हिंगे येवन नदर मारा कितें चल्लां आमच्या आक्षीकारांक भावांक थोड्यांक खबर पासून ना हिंगा एवरी टायम लास्ट टायम आमी ते वाटेन उजो पालयलो आनी आमी तेन्नाय आमी
सारे मुद्दों फाइंड आउट करूँ पैले कि उजो मदेत मदे लगलो आसो सो तेजेर कौन ये कि वो उदो उजो मुद्दम लायला नॉट जस्ट बेस्टो वाजन गेलो पेटलो तसो न्हू तें कित्याक मदेंच सर भोंवतणी कांयच नासलेलें आनी मदेंच मुद्दान उजो आसलो सो ताका लागून आमकां क्लियर डावट आसा होवूय उजो आयजूय मुद्दम कोणें लायला कित्याक तांकां फुडाराक तेंचे फ्युचर प्लॅन हो चालू आसा म्हाका एक सांग दिली आसा गेले पावट आमदारूय येयलो आमदारान एक इन्क्वायरी मागलेली की हेजेर इन्क्वायरी जावची आनी ताणें म्हणलेलें की तो थिंगा मुद्दम लायला म्हण तेजेर आतां कितें म्हण जालें एग्जॅक्टली फुडें कितें जालां आतां सरान तें कडेन मागलें म्हूण आजून पासून तेंचें कांयच एक्शन म्हाका जावं ना दिसता जालां तर सरा कडेन विचारपाक जाय म्हाका कित्याक म्हाकाय दिसना कित्याक ते एवरी टायम येता मामलादार येता वयता बेश्टे मातशें तोंड दाखयता वयता हिंगा भितरल्यान कितें सेटींग चलता आमकांय खबर ना सो हेजेर आमकां सारकें फायंड आउट करचें पडटलें आमकां डीप वयचें पडटलें कित्याक तेन्नाय तो उजो लायलो थिंगा एक पाटल्यान कसो उदो पेट्टा तो आतां हितून फायर ब्रिगेड येयलेल्यो तेंचे उदक सोंपलां तें परत उदक हाडपाक गेल्या सो हो उजो मुद्दम लायला सारकें क्लियर कळून येता हो बारीकसो उजो न्हू शेतकारान तो लायलेलो शेतकार आयज हिंगा आसतलो आनी तो उदो वालोवपाक प्रयत्न तरी करतलो आसलेलो